Second Chronicle chapter 20 verse 17. पूण तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना. तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सरेस्पोर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेमाक कशें निवारता म्हूण पळया. भियेनाकात वा धैर्य सांडी नाकात. Exodus chapter 14 verse 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Zephaniah chapter 3 verse 17. तरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Roman chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो ताराण जोडतलो. Acts of Apostle chapter 2 verse 21. तेदवा सोमयाचें नांव उलो मारतल्यास हर एकल्याक सोडवण मेळटली. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. Jeremiah chapter 29 verse 11 and 12. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Job chapter 22 verse 28. तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांकतलो. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Proverb chapter 16 verse 3. तुजें काम सरेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो. Psalm chapter 20 verse 4. तुज्या काळजाचे यत्रेक त्यो बगो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. Proverb chapter 16 verse 9. मनीस आपल्या मनांत आपल्या वाटेची येवजण करता, पूण सरेस्पर ताची पावलां थीर करता. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Deuteronomy chapter 30 verse 9. सरेस्पोर तुजो देव तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुका सफळ करतलो. तुजी संतत आनी तुज्या गोरवांची संख्या आनी तुजे भंयचे पीक वाडयतलो. कित्याक जशें सरेस्पोर तुज्या पुर्वजाच्या समृद्धेतय संतोसलो, तशें तो तुजे तय संतोसतलो. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Acts of Apostle chapter 16 verse 25 and 26. सुमार मध्या राती पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदीवान कान दिवन तांकां आसले. तेदवा एकसाणी एक कठीण भूंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळ्याची बुन्याद हाल्ली. तक्षण दरवाटे सकड उक्ते जाले आनी बंदीवानाच्यो सांखळी तुटून पडल्यो. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.